Goa Pradesh Congress Committee President Girish Chodankar has said there is fear amongst the people of Goa about severe outbreak of coronavirus due to about 200 mining trucks coming into Goa daily from the highly infected state of Karnataka. Girish questioned if these drivers and others are tested for coronavirus and whether they are issued COVID negative certificates. The rash driving of these trucks has also endangered the lives of the people with chances of fatal accidents. He questioned when there is nationwide lockdown and mining is not an essential good, how these trucks are coming. The apathy of the local BJP government towards the mining dependence is seen from the fact that government has not given transportation contract to the local truck owners, Girish said. नेशनल लॉकडाउन चालू आसा आनी गोयांक एसेंशियल कॉमोडिटीच्या नावान सर्रास कितलेशेच ट्रक गोयांक प्रवेश करता. सो कर्नाटकातले हे ट्रक येतात, त्यांच्या बरोबर त्यांचो ड्रायव्हर असतात, क्लिनर असतात. लोकां भितर एक भय निर्माण जाल्लो आसा की हे ट्रकां बरोबर कोरोना व्हायरसूय कर्नाटकातल्यान गोंयांत पावत काय म्हणून. त्या खातीर मुख्यमंत्र्यान ताबडतोब क्लॅरिफिकेशन दिवचे की हे सगळे ड्रायव्हर आनी क्लिनर्स हांची टेस्टिंग जाल्ली आसात आनी ते तेंची टेस्ट नेगेटिव्ह जाल्ली आसा हे जाहीर करचे. तशेंच ह्या ट्रकां खातीर जे सर्रास एक्सिडेंट जातात त्या हेजेर आयज पुलिसांक सगळ्यांक लोकांक सोदून लोकांक तालां घालून सरकार पयशे कमोवपाक सोदता. तांकां सगळ्यांक हांगा धाडचे मोल्या आनी ते ट्रकाक डिसिप्लीन दवरची. तशेंच हे ट्रक जे कर्नाटकाचे नेता सरकाराक जर चिंता आशिल्ली जे गोंयचे कितलेशेच मायनिंग डिपेंडंट लोक आसात, कितले जाणांचे ट्रक आनी ड्रायव्हर सगळे आसात, हांकां जर एम्प्लॉय केले जाल्यार आमचे गोंयचे जे ट्रक जे बंद आसात तांकां एक वेगळो वेवसाय मेळटलो. सो हातूंतल्यान बीजेपी हो फक्त क्रोनी कॅपिटलिझम प्रमोट करता हे प्रूव जाता. त्या खातीर ह्या सरकारा कडेन ताबडतोब मागता की हे क्लॅरिफिकेशन इमिजिएटली लोकां भितर दिवचे आनी तालावां नांवान तुमचे रेव्हन्यू नांवान लोकांक बेश्टे सोतोचे न्ही. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णीकर, मडगाव.